2014 सरकारान गोंय शेतकी कुळ कायद्यात दुरुस्ती करून मामलेदाराकडेन आशिल्ल्यो केसी सिव्हिल कोर्टांनी पावयल्ल्यो। फाटल्या 2 वर्सांत कितल्याशाच कुळांक ताचो फटको बसलो। कोर्टांनी कुळांच्यो केसी भायर पडल्यो। विरोधक आनी लोकांच्या दबावाक लागून बीजेपीन कोर्टाक दिल्ले अधिकार परत मामलेदाराकडेन हाडपाचो निर्णय घेतलो। तशें दुरुस्ती विधेयकूय विधानसभेत आयलां। मात ज्या कुळांच्या केसींचेर सिव्हिल कोर्टान निर्णय दिला आनी त्यो अपिलाक डिस्ट्रिक्ट कोर्टात गेल्यात तांकां कुळ कायद्यातल्या ह्या दुरुस्तीचो कांयच फायदो ना। डिस्ट्रिक्ट कोर्टात अपिलाक आशिल्ल्यो केसी थंयच उरतल्यो आनी डिस्ट्रिक्ट कोर्ट घेता तो निर्णय फायनल आसतलो अशी दुरुस्ती नव्या विधेयकात आसा। हे 46B जे पळय अमेंडमेंट जे पळय हाडला तातूंत सब क्लॉज 4 ऍड केला आनी डिस्ट्रिक्ट कोर्टाक अजून पावर दवरला। एक हेवटेन म्हणटा की आतां जे पळय डिसिजन दिवपाचें आसा ते मामलेदार, कलेक्टर आनी एडमिनिस्ट्रेटिव्ह ट्रायब्युनल। सो डिस्ट्रिक्ट कोर्टाचो प्रश्न येना। डिस्ट्रिक्ट कोर्टान ज्यो पळय कितें केसी आसात त्यो सुद्दां पेंडींग आसात त्यो सुद्दां एक तर एडमिनिस्ट्रेटिव्ह ट्रायब्युनलाक वचूंक जाय, ना जाल्यार एडमिनिस्ट्रेटिव्ह ट्रायब्युनलाचो आबोट टोटली डिस्ट्रिक्ट कोर्टाक दिवपाक जाय। दोगांकूय पावर दिवप म्हणजे खंय तरी कन्फ्युजन आसा आनी खंय तरी संशय निर्माण जाता। म्हज्या म्हणण्या प्रमाणे हे कुळांक धोकादायक आसा। ह्या कुळांक जेंच्यो केसी भायर उडयला सिव्हिल कोर्टान तांकां डिस्ट्रिक्ट कोर्टान रावचें पडटलें आनी हांगासर सिव्हिल कोर्ट जे सिव्हिल कोर्टान जे पळय इतलो तेंप केला 2 वर्सां त्याच प्रमाणे सिव्हिल कोर्टान केला त्या प्रमाणे डिस्ट्रिक्ट कोर्ट म्हणटलो सिव्हिल कोर्टान केला तें बरोबर आसा। म्हणजे प्रोसिजर जो फॉलो करूंक ना हाका लागून हे जो क्लॉज आसा हो रद्द करपाक जाय किंवा डिलीट करपाक जाय ह्या अमेंडमेंटांतसून। डिस्ट्रिक्ट कोर्टाक अधिकार दिवपी दुरुस्ती फाटीं घेवची म्हूण एक्टिविस्ट म्हणटात। कुळांचो विशय तडीक लावंक जमनीचो सर्वे करपाक मामलेदाराक डेडलायन थारावन दिवची, सगळे प्रश्न मिटतले म्हूण तांचो आर्ग्युमेंट। सेक्शन 60C ऍड केल्लें आसा, टायम लिमिटेड, योग्य गजाल, बरी गजाल। जें खरोखरच टॅनंटांक कुळांक जें पळय खरोखरच जें गरजेचें आसा तें तर कार्य करतलो जाल्यार सेक्शन 54 पळय आसा, मेन एक्टाचें सेक्शन 54 आसा, ती सर्वे तयार करप, कोणाचे शेतकाऱ्यांची सर्वे तयार करप। हे 54 तर अशेंच लिमिटेशन घातलें आनी 2 वर्सां किंवा 3 वर्सां भितर तर सर्वे केली जायत जाल्यार कुळांची लिटिगेशनां रेव्हेन्यू कोर्टानूय उरचें ना आनी सिव्हिल कोर्टानूय उरचें ना। 2014 केल्ली दुरुस्ती बीजेपीच्या बरी जांगार आयली। ती दुरुस्ती फाटीं घेवंक आतां नवें दुरुस्ती विधेयक हाडलां। ह्या विधेयकाचेर अजून चर्चा जावन तें विधानसभेत पास जावपाचें आसा। मात सरकारान आपली बाजू विधेयकात क्लियर केल्या। मात एक्टिविस्टांच्या म्हणण्या प्रमाण कुळांच्यो केसी कोर्टांनी आडकुपाचो प्रश्न हे दुरुस्तीन पुराय सुटना। विधेयकाचो मसुदो पयल्यार कुळां हुमकळटलींच। सिव्हिल कोर्टांनी निकाल दिल्या उपरांत अपिलाक डिस्ट्रिक्ट कोर्टात आशिल्ल्यो केसी परत मामलेदार, कलेक्टराकडेन येवच्यो ना। प्रुडंटा खातीर चीफ रिपोर्टर लौकीक शिलकार आनी व्हिडिओ जर्नलिस्ट चेतन गवस।